नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज पयल्या संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद वेव्स 2025 उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्र आनी राज्य सरकारांचो आस्पाव आशिल्ल्या प्रोएक्टिव्ह प्रशासन आनी वेळार अंमलबजावणी खातीर आयसीटी आदारीत मल्टीमॉडल प्लॅटफॉर्म प्रगतीचे 46व्या आवृत्तीचे बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान पाकिस्तान विमाना खातीर आपलो हवाई क्षेत्र बंद केला. हवाई क्षेत्र बंदी 23 मे मेरेन लागू आसतली. भारत इजिप्त आतंकवाद विरोधी संयुक्त कार्य पंगडाची 4थी बसका काल कायरो हांगा जाली. आतां पुराय खबरो. पयले संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद वेव्स 2025 आयज मुंबय जिओ वर्ल्ड कन्व्हेन्शन सेंटरांत सुरू जातली. 4 दिसांच्या शिखर परिशदेचें उक्तावण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करतले. ह्या कार्यावळींतल्यान ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण उद्देगाच्या फुडारा विशीं चर्चा करपाक जागतीक माची आसतली. कनेक्टिंग क्रिएटर्स कनेक्टिंग कंट्रीज ह्या संकल्पने खाला जावपी ह्या शिखर परिशदेंत भारताक माध्यम मनरिजवण आनी डिजिटल नवनिर्माणाचें जागतीक केंद्र म्हणून स्थापन करपाक संदी मेळटली. तातूंत फिल्मां, OTT प्लॅटफॉर्म, गेमिंग, कॉमिक्स, डिजिटल मिडिया, कृत्रीम बुद्धिमत्ता, प्रसारण आनी तंत्रगिन्यान एकठांय हाडून भारताच्या मिडिया आनी मनरिजवणीच्या पराक्रमाचें व्यापक प्रदर्शन जातलें. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी क्रिएटोस्फियराक भेट दितले आनी 32 क्रिएट इन इंडिया आव्हानां मदल्या वेंचून काडिल्ल्या निर्मात्यां कडेन संवाद सादतले. हैदराबादाच्या जवाहरलाल नेहरू तंत्रगिन्यान युनिव्हर्सिटींतल्यान मल्टीमिडियान पदवी मेळिल्ल्या अन्वेश निस्तलाक आयच्यान मुंबयत जावपी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर सभेत वांटो घेवपाची संद मेळ्ळ्या. हाच्या खातीर ते खूब उत्सूक आसात. Hello everyone, this is Anvesh. I am a freelance editor and I am very glad to announce that I have participated in the Create in India Challenge of Waves 2025 World Audio Visual Entertainment Summit conducted by the Ministry of Information and Broadcast, and I have participated in the trailer making competition which was conducted in collaboration with Netflix, and I am very glad to announce that I got selected among the top 20 finalists who are attending the main event, the most awaited event in India, that is the Waves 2025 Summit. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्र आनी राज्य सरकारांचो आस्पाव आशिल्ल्या प्रोएक्टिव्ह प्रशासन आनी वेळार अंमलबजावणी खातीर आयसीटी आदारीत मल्टीमॉडल प्लॅटफॉर्म प्रगतीचे 46व्या आवृत्तीचे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. हे बसकेन 8 म्हत्वाच्या प्रकल्पांचो नियाळ घेतलो. तातूंत 3 रस्तो प्रकल्प, रेल्वे आनी बंदर, जहाज येरादारी आनी उदका मार्ग हांचे दरेकी 2 प्रकल्प आस्पावीत आशिल्ले. वेगवेगळ्या राज्यांनी आनी संघ राज्यांत पातळिल्ल्या ह्या प्रकल्पांचो एकठांय खर्च सुमार 90,000 कोटी रुपया आसा. लावार्थ्यांची वळख बायोमेट्रीक आदारीत आधार प्रमाणीकरण वरवीं खरेपणान जाता हाची खात्री सगळ्या मंत्रालयांनी आनी खात्यांनी करची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी निर्देश दिले. तशेंच प्रधानमंत्री मातृ वंदना येवजणेंत अतिरिक्त कार्यावळींचो आस्पाव करपाची तांक सोदून काडपाची सुचोवणी तांणी दिली. खास करून भुरग्यांच्या संगोपनाक चालना दिवप, भलायकी आनी नितळसाण पद्दतीन सुदारणा करप, नितळसाण सुनिश्चित करप आनी आवय आनी नवजात भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर योगदान दिवपी हेर संबंदीत विशयाचेर उपाय काडप हाचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्र्यांनी सगळ्या भागधारकांक तांचे डेटाबेस नेमान अद्यावत करून चुको सांबाळपाची खात्री करपाचे निर्देश दिले. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान पाकिस्तान विमाना खातीर आपलो हवाई क्षेत्र बंद केला. हवाई क्षेत्र बंदी 23 मे मेरेन लागू आसतली. पाकिस्तानान नोंदणीकृत विमानां खातीर पाकिस्तानी विमान कंपन्यां कडेन वा लश्करी विमानां सयत संचालकांक संचलीत मालकी वा भाड्यान घेतिल्ल्या विमानां खातीर भारतीय हवाई क्षेत्र उपलब्ध ना अशी म्हायती नागरी विमान मंत्रालयान दिल्या. पाकिस्तान विमान कंपन्यांक भारतीय हवाई क्षेत्राचो वापर करपाचेर बंदी घालपी अ नोटीस टू एअरमॅन जारी केल्या. युक्रेनाच्या पुनर्बांदणीत गुंतवणूक करपा खातीर संयुक्त निधीच्या बदलाक वॉशिंग्टनान कीव शाराच्या दुर्मीळ धर्तरेच्या खजिनांचो वापर करपाक मेळटलो असो अमेरिकेन युक्रेना वांगडा अर्थीक भागीदारी करार केल्ल्याचें जाहीर केलां. युक्रेनांतल्यान सैमीक संपत्ती कडेन अमेरिकेक प्रवेश मेळचो म्हणून कबलात करपा खातीर वॉशिंग्टन आनी कीव हांचे मदीं 1-2 म्हयने खर वाटाघाटी सुरू आशिल्ली. अमेरिकेच्या खजिना खात्याच्या प्रसिद्धी पत्रकान दोन्ही देशांनी पुनर्बांदणी गुंतवणूक निधी तयार करपाची कबलात केल्या.
हाका युक्रेन राज्याक मेळपी फायदो आनी रॉयल्टी नव्या सैमीक संसाधनाच्या परवान्यांतल्यान 50% मेळटली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परतून एक फावट येवकार. भारत इजिप्त आतंकवाद विरोधी संयुक्त कार्य पंगडाची 4थी बसका काल कायरो हांगा जाली. भारतीय राजदूत के.व्ही. देवाल आनी इजिप्ताचे राजदूत वलीद अल फिकी हांच्या फुडारपणा खाला हे बसकेन दोन्ही देशांतल्या वेगवेगळ्या प्रतिनिधींनी वांटो घेतलो. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की हे बसके वेळार भारत आनी इजिप्तान हालींच पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केला. सगळ्या प्रकारच्या हिंसाचाराक तोंड दिवपाक भारताक आपलो पुराय आदार आसा अशें इजिप्तान आश्वासन दिलां आनी सगळ्या प्रकारच्या प्रकटीकरणांतल्यान आतंकवादाक आडावपाचे संयुक्त यत्न करपाचें दोन्ही वटांनी मान्य केलां. दोन्ही राष्ट्रांनी आपल्या देशांतल्या आनी प्रदेशांतल्या आतंकवाद्यांच्या धोक्यांचेर फुडें विचारांचो आदान प्रदान केलो. तंत्रगिन्यानाचो आतंकवादी वापर, क्रिप्टोकरन्सी, सायबर स्पेस अशा आव्हानां विशीं तांणी चर्चा केली. लुटप, घुवळी वखदांचो वेव्हार, संघटीत गुन्यांव हांचे आड द्विपक्षीय सहकार्य आनीक घटमूट करपाचें आनी प्रशिक्षण आनी क्षमता खोलायेन निर्माण करपाचें दोन्ही देशांनी मान्य केलें. तशेंच संयुक्त राष्ट्र, ब्रिक्स आनी जागतीक आतंकवाद विरोधी माची हांचे सयत बहुपक्षीय सहकार्याचेर भर दिलो आनी आंतरराष्ट्रीय आतंकवादाचेर संयुक्त राष्ट्रांच्या व्यापक कबलातीची वचनबद्धताय दाखोवन दिली. फुडले जनगणनेचो एक भाग म्हणून जनगणनेचो आस्पाव करपाचो सरकारान निर्णय घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला राजकीय वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन हे संबंधीत निर्णय घेतला. काल मिडियाक मार्गदर्शन करतना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी मंत्रिमंडळाच्या निर्णया विशीं म्हायती दिली. मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां की नरेंद्र मोदी सरकार समाजाच्या आनी देशाच्या मुल्यांक खातीर आनी हिताक कटिबद्ध आसा. अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन शिलांग ते सिल्चर मेरेन 22,866 कोटी रुपया खर्च करून नव्या महामार्गांक मान्यताय दिल्या. महामार्गाची लांबाय 166 किलोमीटर परस चड आसतली आनी ताका लागून त्रिपुरा, मिझोराम, मणिपूर आनी आसामाच्या बरक देगण वाठारा कडेन संपर्क सुदारतलो अशी म्हायती मंत्री वैष्णव हांणी दिली. तशेंच CCEN साकर हंगामा खातीर 2025-26 वर्सा खातीर उसाचे न्याय आनी परिश्रमीक दर शेतकारांक दर क्विंटलाक 355 रुपया अशें मान्य केलां. ह्या निर्णयाक लागून 5 कोटी ऊस शेतकारांक फायदो जातलो. देशाचे उदरगतीन राज्याची म्हत्वाची भूमिका आसा आनी फुडल्या दिसांनी देशांतच न्हय तर संवसारांतय विकसीत राज्य जातलें अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलां. तांणी राज्यांतल्या नागरिकांक महाराष्ट्र दिसाची आनी कामगार दिसाची परबीं दिल्या. सगळ्यांनी यत्न करचें आनी सहकार्यान पुरोगामी आनी समृद्ध राज्य तयार करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. फाटल्या 65 वर्सांत महाराष्ट्रांत उद्देग, शिक्षण, भलायकी, शेती, कला, खेळ, साहित्य, समाजीक न्याय अशा जायत्या मळार प्रगती जाल्या अशें तांणी सांगलें. तांणी आपल्या संदेशांत छत्रपती शिवाजी महाराज, महात्मा ज्योतिराव फुले, सावित्रीबाई फुले, संविधानाचे शिल्पकार बाबासाहेब आंबेडकर आनी हेर व्हड समाज सुदारकांक श्रद्धांजली दिली. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू आनी अस्तंत राजस्थानांत एकसुऱ्या सुवातींनी उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थितीचो अदमास उक्तायला. दिल्ली, झारखंड, उत्तराखंड, पंजाब, अस्तंत राजस्थान, उदेंत मध्य प्रदेश, हरियाणा, चंदीगड आनी उत्तर कर्नाटकांत आयज आनी फुडल्या 2 दिसांत गडगड वा वादळ येवपाची शक्यताय आसा. IPL T20 क्रिकेटांत काल रातीं चेन्नयच्या MA चिदंबरम स्टेडियमांत पंजाब किंग्सान चेन्नय सुपर किंग्साक 4 विकेटींनी हारयलो. मजगतीं आयज राजस्थान रॉयल्स आनी मुंबय इंडियन्स पंगडा मदीं जयपूरच्या सवय मानसिंग स्टेडियमाचेर खेळ जातलो. सांजे वेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज
पयल्या संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद वेव्स 2025 उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्र आनी राज्य सरकाराचो आस्पाव आशिल्ल्या प्रोएक्टिव्ह प्रशासन आनी वेळार अंमलबजावणी खातीर आयसीटी आदारीत मल्टीमॉडल प्लॅटफॉर्म प्रगतीचो 46व आवृत्तीचे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान पाकिस्तान विमाना खातीर आपलो हवाई क्षेत्र बंद केला. भारत इजिप्त आतंकवाद विरोधी संयुक्त कार्य पंगडाची 4थी बसका काल कायरो हांगा जाली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.